देव बरो दीस देव तुमकां सुमेस्तांक आमी एक आनी एक ब्रेकफास्ट रेसिपी करया आज ती जावन आसा एग चीज दोसा भुरगीं घेताळे दोसा दिल्यार चटणी दिल्यार खावंक आयकनात देखून ताका एग आनी चीज घालून दोसा कशें करून दिवचें तें हांव दाखोवन दिता एग चीज दोसा करूंक आमी पोळ्यांक कशें भिजत घालता तशेंच तांदूळ भिजत घालचो हांवें एक कप म्हळ्यार 250 ml कप इडली रायस काडून घेला आनी ताका 1/3 कप उडदाची दाळ ती ताका घालया अर्दें टीस्पून मेथी आनी 1 tablespoon चण्याची दाळ ह्यो 4 वस्तू घालून बरें करून धुवन एक 3 उदकां म्हणून धुया आनी ताच्या उपरांत आमी एक 100 घंट्यांक भिजत घालया हो तांदूळ बरो करून 3 उदकां हांवें धुलो आतां 100 घंट्यांक भिजत घालून दवरया हो तांदूळ भिजत घालून 100 घंटे जाले आतां आमी हो वांटून काडया वांट्टना रुची प्रकार इल्लें मीठ आमी घालया आनी इल्लेशें उदक घालून वांटून काडया पीठ वांटून जालें आतां एक आयदनाक घालून इल्लेशें उदक जळजळोवन मागीर तें अळट करया जळजळयिल्लें उदक ताका आतां एड करता हांव इल्लेशें घालतां अळट करून जाल्या उपरांत तिगे पळया अळट करूंक इल्लें इल्लें उदक घालया आनी मस्त पातळींनी दाटींनी अळटार आमी कलसून दवरचें अळट पळया ताचें इतलें पातळ जायचें हें आतां दांपून 8 घंट्यांक पुगात दवरया आतां एग चीज दोसा करूंक सुरू करया दोसा बॅटर रेडी आसा म्हजे कडेन पुगुल्लें तातूंत 1 स्पून व्हडलें स्पून काडून येवचें तव्यार घालचें आनी बरें करून स्प्रेड करचें सेंटरांत हांव एक कुडको लोणी काडून घेवन ताच्या वयर सारया सगळें लोणी जायचें म्हणून ना इल्लेशें उजो मिडियमाचेर दवरीचें चीज दोसा जाल्ल्यान आमी एक थांती मारून ताच्या वयर घालचें
અને સ્પ્રેડ કરજે. आता त्या तांतयाच्या वयर इल्लेशे मीठ आमी शिंपटावचे. इल्लोसो पेपर पावडर इल्लोसो चिली पावडर आणि चीज काढण्या नो त्याच्या वयर आम्ही ग्रेट करचे चीज. आका एक क्यूब चीज घाल्यार बारी एक टेस्ट जाता. भुरगीं बारी बरेंकन खातात. इल्लेशे चिल्ली फ्लेक्स मस्तुने आणि इल्लेशे कोरिअँडर लीव्स कणपेरेची भाजी वयर घाल्या. उजो बंद करन पोळो काढ्या. आमचो एग चीज डोसा रेडी आसा. एग चीज डोसा बारी एक रुचीक तुमगेर भुरगीं म्हणी आसतीत जाल्यार भुरग्यांक कन दिया. ती आनीकी खंया म्हणटात तातूंत तुमकां प्रोटीन पुरो मेळटा. कार्बोहायड्रेटी आसा, प्रोटीनी आसा. भुरग्यांक बारीक बरें जिवाक. तुमी करून काया सांजेच्या काफे वेळार या सकाळींच्या च्या तुमी पियेतना हें करून काया. ही रेसिपी तुमकां लायक जाली म्हूण चिंता. लायक जाली तर लायक शेअर कमेंट आनी सबस्क्रायब करा. आनी एका व्हिडियो आमी मेळया. थँक्स फॉर वॉचिंग. टेक केअर. बाय बाय.